Lokotsav is only for marketing, according to me. I have been the ardent fan of Lokotsav, and I think Lokotsav is all about mini India, coming under one roof, and it's helping Goa and a lot of people around us, to see Goa in a better way and take a lot of memories. डॉक्टर सावंतानच आमकां सगळें हें दिलां, कित्याक आमी आतां तेजे नंतरूच आमी हे आमचे लूम बी गांवांत आतां आमकां आतां प्रत्येकाक एक एक गव्हर्मेंट पर्सनल लूमूय येतले आतां. हे आमकां गव्हर्मेंटान दिलां तेजेर चालू करून आमी आतां सध्या करतात. बायलांक तर डेफिनेटली जी घरान असतात न्ही पूण कांयच करूं शकना, मागीर कोणाचे सपोर्ट आसता ना आसता फॅमिली, पूण आमी एक जर कितें भायर सरली जाल्यार फॅमिलीकूय सपोर्ट जाता न्ही. आतां हांव 10 वर्सां हे लोकोत्सव करता आनी 10 वर्सां म्हाका खूब फायदो जाता, कितें घरांत रावन हांव वर्सभर कितें कितें करता आनी मागीर सगळ्यांक हे दाखयता. पयलीं हांव इल्लेशें आसलें, आतां मातशें बरें व्हडलें केलां. कारांक म्हजें इतलेंच सांगणें की अशे कार्यक्रम करचे आनी गोंयकारांनी सपोर्ट सरकाराक करचो आनी सरकारान सपोर्ट गोंयकाराक करचो.